सुरवातीक सगळी उबी रावया, गायन घेवया A27 पेज 14. सगळी तुम्ही राष्ट्रानो परमेश्वराची स्तुती कुशलकायेन करा, कुशलकायेन करा. सगळी तुम्ही पोरसानो देवाक शाबासकी दिया. सगळी तुम्ही पोरसानो देवाक शाबासकी दिया. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू कृपा दिवं. आयचे हे मीस दिनवासनेच्या मनान कार्म सायबिणीच्या मानांक भेटयला मेलबा कितेरियो हे आमचे भयणीचेर तशेंच ताचे फामिलीचेरूय आमी देवाचो सुबाम आशिर्वाद मागता. तशेंच हे मीस भेटयला ओतम्या पासत ग्रेगरी मशाडो हे आमच्या संपलेल्या भावाच्या ओतम्यांक शांती मेळ्ळ्या पुरो म्हूण हे मिसाचे भेटेंत आमी मागुया. जायतीं आमची भाव भयणां आपलो वाडदीस समोरमतात, आपलो काजाराचो दीस मनयतात. खेरीत भशेन आयच्या दिसा ब्रियन डिसुजा हे आमचें तरणाटें आपलो वाडदीस समोरमता. ताचेर आनी ताचे कुटुंबाचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी हे मिसाची भेटेंत मागता. जायतीं आमची भाव भयणां ह्या कोरोना व्हायरसाक लागून कोश सोंसतात. तांकां पेकोवणी फावो जाल्या पुरो म्हूण आमी मागता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरुया. देवा लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदां सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. सोर्व जाणार आनी मोगाळ सर्वेस्परा, भाग्यवंत बोनावेंतुराची देख घेवन सदांच खोरी जाणवाय सोदून तुका ओळखूंक आनी दिसान दीस तुज्या मोगान वाडूंक तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां भर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव जो तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. इजायास प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप. दलबाराचो सर्वेस्पोर अशें सांगता. आसिरियेचे खोटाक म्हज्या रागाची बेतकाटी, म्हज्या क्रोधाचो दांडो. जाय तशें लुटूंक आनी चोरूंक रस्त्याच्यो चिकोल मांडयतात ते भाशेन तांकां मांडोवंक देव धर्म नासतल्या राष्ट्रा विरूद्ध हांवें ताका धाडलो.
आनी म्हाका तिडयताले पोरजे विरी हांवें ताका अधिकार दिलो. पूण तो अशें करूंक चिंतिनासलो. इतलें करूंक ताच्या मनांत नासलें. पूण ताचें काळीज घोट्टान करूंक आनी सगल्यो राष्ट्रांचो भस्म करूंक सोदताले. तो अशें म्हणटालो, म्हज्याच बावल्याच्या बळान हांवें हें केलां आनी हांव गिन्यानी देखून म्हजे जाणवायेन तें येवजिलां. राष्ट्रांच्यो शिमो हांवें काडून उडयल्यो आनी ताच्यो ग्रेस्कायो लुटून व्हेल्यो. सदरेर बसतल्यांक हांवें निकाळून सोकळा आपटिले. सुकण्याचे घोटेर जाल्ले परी त्या राष्ट्रांच्यो ग्रेस्कायो म्हज्या हातांनी काण घेतल्यो. सांडलोली तांतल्या व्हरतात ते भाशेन सगलो संवसार म्हज्या हातांत घेतलो. कोणाचेच पाकोटे हालूंक नात. कोणाचीच चोंच उक्ती जावंक ना. कसलीच चिवचोणी ना. कुराड घेवंक कातोरता त्या मनशा मुखार कुराड मिजास करीत वो चिरप्या मुखार खरवतीच्यान आपली बोडाय सांगूंक जाता. अशें जाल्यार दांडो धरता ताका दांडो दोमायता आनी लांकडाचो न्हय ताका बोडी उखलता. अशें म्हणचेच पडलें. ताच्या मजबूत झुजांचेर हे भाशेन दलबाराचो सर्वेस्पोर भोव असोक्त करता तसली पिडा धाडटलो आनी ताच्या वैभवा खाळ जळट्या उज्या सारके एक आकटे पेटयतले. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. जबाब, सर्वेस्पोर आपले पोरजेक कधीच साडचो ना. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पोर आपले पोरजे कधीच सांडचो ना. तुजे पोरजेक ते चेपतात सर्वेस्परा. तुवें विचून काडलोल्यांक दोगडितात. विधवाचो आनी परदेशांचो जीव काडटात. अनाथ भुरग्यांक जिवेशी मारतात. जबाब, सर्वेस्पोर आपले पोरजे कधीच सांडचो ना. वयल्यान म्हणटात, सर्वेस्पोर पळयना. जाकोबाचो देव चीत दिना. मुर्ख्यांतल्या मुर्ख्यानो समजून घेयात. आरे पिशानो, केन्ना तुमकां बोध येत. जबाब, सर्वेस्पोर आपले पोरजे कधीच सोडचो ना. जाणें कान घोडला ताकाच आयकूंक येना. जाणें दोळो रोचला ताकाच दिश्टी ना. जो राष्ट्रांक शिक्षा दिता तो खास लावचो ना. जो मनशांक जाणवाय दिता ताकाच जाणवाय आसची ना. जबाब, सर्वेस्पोर आपले पोरजे कधीच सोडचो ना. कित्याक सर्वेस्पोर आपले पोरजेक सोडचो ना. आपणे विचून काडलोल्यांक तो सांडचो ना. जोडटी नव्यान निती प्रमाणे जातली आनी सगळीं प्रमाणीक काळजां ती मानून घेतली. जबाब, सर्वेस्पोर आपले पोरजे कधीच सोडचो ना. उद्गार. Sorvesporak soy, soy sorvesporak soy soy, soy sorvesporak soy, soy sorvesporak soy soy. बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या दोनया हांव तुका दिनवासतां. कित्याक स्वर्गीच्या राजाचे गूट तुवें ल्हानांक उक्ते केले. Soy sorvesporak soy, soy sorvesporak soy soy, soy sorvesporak soy, soy sorvesporak soy soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माथ्युवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून म्हणलें, बाप्पा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या दुनिया
ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्यो आनी सुपुल्ल्यांक उक्त्यो केल्यो म्हूण हांव तुका दिनवासतां. होय बापा, हेंच तुका बरें दिसलें. सगलें म्हज्या बापान म्हज्या हातांत घाल्लें आसा आनी पुताक कोणूच वळखना बगर एकलोच बाप. तशेंच बापाक कोणूच वळखना बगर एकलोच पूत, आनी ज्या मनशाक पूत आपले कुशीन बाप दाखयता तोच. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें भकानी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी ही म्हणणी आयकल्या आसतली, जशें बी तशें बात, लायक फादर लायक सन. असल्यो म्हणण्यो आमी जायते पावटी वापरता. आनी सुपुल्लीं भुरगीं जेन्ना जल्मतात पयलेच पावटी तांचेर नदर मातकूच जी वस्त पयली आमची मनान येता म्हणल्यार हो बापायचेर गेला, हे आवयचेर गेला, वो आवय आनी बापूय दोनी बरोबर मिक्स आसा फिचर्स ताका. सो जायते पावटी आमी हे भाशेन भुरग्यांक आमी सोर करता बापाक आनी ताच्या पुताक, ताच्या आवयक. हांकां आमी ते दुवेक ओ पुताक सोर करता. आनी हेच भाशेन आयज होच प्रिंसिपल उजार करून जेजू आपली आयडेंटिटी, बापाची आयडेंटिटी आनी तांचे दोगांय मदें जो संबंद आसा तो आमचे मुखार उगडापो करून दवरता. आनी जेजू आमकां सांगता की बापाक कोणूच वळखना बगर पूत, आनी पुताक कोणूच वळखना बगर बाप. जायते पावटी आमी शुभ वर्तमान, आख्खे शुभ वर्तमानान आमी पळयल्यार मातेवा पोरमणे, लुका पोरमणे, मार्कू पोरमणे, जुआंवा पोरमणे जायते पावटी बाप पुता विशीं गोवायकी दिता. जायते पावटी पूत बापा विशीं गोवायकी दिता. बोथ गिव विटनस टू ईच अदर. आमी जाणात ते भाशेन जेन्ना जेजू आपलो बावतिज्म घेता जॉर्डन नदींत, तेन्ना बाप पुता विशीं गोवायकी दिता आनी म्हणटा, हो म्हजो आपुरबायेचो पूत, हाचेर आसा म्हजें दादोसपण. तशेंच आमी पळयता जेन्ना उपरांत ट्रान्सफिगरेशन, रुपांतर जेन्ना जेजूचें जाता, तेन्ना बाप नव्यान पुता विशीं म्हणटा, हो म्हजो आपुरबायेचो पूत, ताचें आयकात, लिसन टू हिम. तशेंच हेब्रेवांच्या बरयलोले चिटींत आमी वाचल्यार बरोवपी आमकां सांगता की बाप पुता वरवीं आमचे कडेन उलयता. ही स्पिकींग टू अस थ्रू द सन. कित्याक हो पूत जावन आसा एक आरसो कसो बापाचो मोग, बापाचें तोंड आमचे मुखार उगडापें करूंक. आनी हे हेब्रेवांक बरयलेली चिटींतलीं ही उतरां हे भाशेन मांडलोलीं आसात. आनी ताका लागून जेन्ना फिलीप जेजूक म्हणटा आमकां बाप दाखय, तेन्ना जेजू ताका जबाब दिवन म्हणटा, तूं इतलीं वर्सां म्हजे सांगाता आसाय, तूं म्हाका वळखनाय? तर तूं म्हाका वळखताय जाल्यार बापाक वळखतलोय. म्हाका तर तूं वळखनाय, बापाकूय तूं वळखूंक पावचो नाय. तर हे भाशेन आमी पळयता जेजू बरे भाशेन आमचे मुखार बापाचो मोग, बाप कसलो तो आपणा वरवीं पळयात म्हूण आमकां आपयता. ही इज कॉलिंग अस टू लव द फादर, टू नो द फादर थ्रू हिमसेल्फ. आनी हो जेन्ना जेजू आमकां उलो मारता, आमी ताच्या उल्याक हो कान दिवया. कशे भाशेन आमी जेजूक ओळखूंक पावतल्या? मागण्यांत वेळ सारूंक, by spending some time before the blessed sacrament, by spending some time in prayer. बेश्टें उतरांचो बडबड न्हय. तेर्साचें मागणें करतना सायबीण मांय कडेन हो संबंद जोडूंक,
जेजू कडेन जेजूचे हे मिस्तेर नियाळूंक आमी वावुरता काय? हो बेश्टे ते तेर्साचें मागणें सोदांचें कशें जालां आमकां? वो जेन्ना आमी सकाळीं उठल्या उपरांत मागणें कोत्ता, कसलें जाता आमचें मागणें? वो पयलें आमी मोबायल घेवन हातीन बसता, कितें आमचें जिवीत? आमी तर प्रमाणीकपणान जियेल्यार आमी जेजूक अणभवतल्या आनी जेजूक अणभवून बापाक आमी अणभवतल्या. तर आयज खेरीत भाशेन आमकां दर एकल्याक ही कुर्पा मागून घेवया, जेजूची ओळख घेवंक. ही कुर्पा मागून घेवया, जेजूची ओळख घेवन आमचें जिवीत फळादीक करूंक. आनी तेन्नाच बाप म्हणटलो, हो म्हजो आपुरबायेचो पूत, ही म्हजी आपुरबायेची धूव, हाचेर आसा म्हजें दादोसपण. असलीं उतरां बापान म्हणलेलीं आमकां जाय आमचे विशीं. तर हे मिसाचे भेटेंत आमकां खेरीत भाशेन वांटो घेतना बापाचो हो मोग, बापाची आपणायलोलीं भुरगीं जावंक आमकां आदार आनी बळ आमी मागुया. भेटवणे वेळार गायन घेऊया C37 पेज 44. तुझ्या पवित्र्या मुखार बाबा एकूचो नवो जेजू निर्मल भुरगो तुजो पुण्या भितर लिपता कोन्यो Toshi Jesus sogli Kirkol patki borgi tuji Gowacho konyo amin Utkache teme amin Jesus Sunday amin Jesus Sunday amin. म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या दवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सर्वेस्परा, तुका उलो मारतले तुजे पवित्र सोबेच्या देण्यांचेर तुजी दोयाळ दिश्ट घाल आनी आमची पवित्रताय वाडोवंक ती बदलून आमच्या आत्म्याचें पोसण करून दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. भय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताई, जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. बोनावेंतूर तुज्या भक्ताच्या मानाक ही आमी परब समारंभूंक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय. ताचे पुण्यवन जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संसार भला तुज्या वैभवान. उंचर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उंचर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता
जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaco gut porgotuja. सोम्या जेजू तुझे मरून आमी समोरता. तुझे पोनूक जीवन पण आमी परगता. तुझ्या येण्याक आमी अंत्रेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवणपणाचो बरवांचो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भणीची काकलूत कर. ग्रेगरी मशाडो ह्या बाबाची काकलूत कर. ताका तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोडचडीत मुखामोळ फुड्योंक फावो कर. आमा समेस्तांची एवेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आयचे मीस बेटयला मेलबा कितेरियो कार्म सायबिणीच्या मनाक तिचेरूय तिच्या कुटुंबाचेरूय तुजो आशिर्वाद मागता. ब्रियन डिसोजा आयज आपलो वाडदीस समोरमता. ह्या भुरग्याचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. शांकवार मारिया देवाची माई संगाती, तिच्या पोती बागयोन जुसे, बागयोन धर्मदुतांनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयल्लें प्रार्थन म्हणून आमच्या सोर्गींच्या बापा कडेन आमचो संबंद थिरावून बाराबोर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस.
आनी आमकां ताणेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजबोदकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक हसत्या तोंडान शांती दिवया. देवाचे शिलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिलये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत हांव जेवंक वेता. ती म्हजेर जोडटी आनी खास ताडीना जावं, पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी अवकात दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हो आमचो सोमी जेजू क्रिस्त जो बापा विशीं गोवाय दिता आमकां. बापाचो मोग आमकां उगडापो कोत्ता. ताच्या जेवणाक आमकां आपयल्यांत ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ग्रेस प्रसादा वेळार गायन घेवया D47 पेज 75. एकठांय केल्यात एक चिंतन आमकां जेजूच्या मोगान. जेजू आमचे लादोसपण आनंदानी वर्तेपण. एकठांय केल्यात एक चिंतन आमकां जेजूच्या मोगान. जेजू आमचे दादोसपण आनंदानी वर्तेपण. सोय प्रिती मग वस्ता थंय देवाची आसा. सोय प्रिती मोग थंय देवाची आसा. सोय प्रिती मोग वस्ता थंय देवाची आसा. सोय प्रिती मोग थंय देवाची आसा. ओतमी कुमन्यावाचो अंक. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू.
तुका म्हज्या ओतम्या शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें बोव अमोळीत मास रोगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून उत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोशिल्लो कोडसरूंक केदीस म्हाका निर्मू नाका. Amen. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. हे पवित्र रितीन परतून परतून वांटो घेवन तुजें जिवीत आमचे भितर ओदीक ओदीक वाडो. हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. मोगाल भाव भयणीनो, फाल्यां तावन सकाळीं आमची मिसां आसची ना, पूण सांजे फाल्यां फार्म 5 वरांचेर आमचे फार्माचे मीस जातले आनी परवां तावन 4:45 वरांचेर नोवेनाचे मीस नोवेन जातले, तेस करतले आनी 5 वरांचेर उपरांत मीस जातले. फाल्यां आमी पयलो तेस करतले आनी उपरांत मीस करतले. मागता आमची आस्कारीन ही परबेक सगलीं आमी बरोबर एक कुटुंब कशें वांटो घेवया आनी आमच्या जोणेकल्या पसत आमी मागुया. प्रायम टीव्हीचेर आनी जी न्यूज ह्या टीव्हीचेर हाचे लायव्ह कवरेज तुमकां मेळटलें. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडोवकार. शेवटाक गायन घेवया T26 पेज 215. Maria mai curpeci, cota vinzol moleli. Maria mai Jesuci, Maria mai moci. Maria mai curpeci, cota vinzol moleli. Maria mai Jesuci, Maria mai moci. Modu luptu jena, kazan moja bomtan. Mowa vorti godsan, jiber moje keloita. Moga chemai moje